हाय, गुड मॉर्निंग. मी ससान बायले. तुम सगळीं कशी आहे? बरी आहे न्हू? वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. आयज हांव हिंगा फातर्ड्या मिसा गेलोलें. दोगांनी गेलीं नासरेतांनी. आनी आतां हांव भायर सरतां, मातशें मोडना वयता. आतां मोडना मीस एटेंड करता. तो एकटो सकाळीं एकटो पोटमा हांव तेजे बारा गेलें आनी दोगांनी बारबर मिसा गेल्यार बरें जाता न्ही अशें म्हाका दिसता. ओके, आनी ड्रेस चेंज करता आनी मिसा वयता. ते भायर सरता वयता मोडना थिंगा मागीर मेळया. ओके, चलता दे येताय तेमगे सिमतरी पाक केला सांग दोंगरार तेंगे सिमतर रोय आनी मागीर देंवता आसतना कितलो स्लोप सारको. हांवें मोटरसायकल ऑफ करून हें केलें, स्टार्ट मारनासतना देंवलें. व्यू बरोसो था वयर सावन, पूण मोडना गेलो कडेन व्यू कितको काडटलें. मागीर इगर्जीको परत येयलें आनी इगर्जीको फोटो घेयलाय. आनी आतां पेट्रोल पंपार आहा. आतां थिंग मातशें वार चॅक केलें, गेलें पेट्रोल घायलें आनी मोटरसायकली वार चॅक केलें. पावलें घारा घर पावलें. सदां वयता आसतना येता आसतना मगे गेट धांपपाची. हें अंदू उरलें मस्ता खबर ना चोय उदक इतलें व्हांवता तें सकाळ. पावलें आनी ते बनाना हाडलें. चोडा न्हू सस्काय भायर पडा, सो मोडना गेलो. पयलीं सकाळ फुडें तेजे बारा मिसा गेलो हांव सेंट एंटनी. हिंगा आमगे फातर्ड्या गेल्लें आनी आतां मागीर 9:30 तेंगे मीस आहलें. सो थिंग गेलोलें आनी कोण म्हाका फोनार फोन कोता सायलंटार दवरलोलें. आतां येवन चोयलां हांवें. च्या पिलें आनी आतां कुर्ता कट करपा येयलां. हेच हांवें तुमकां दाखोवंक ना, सो आयज दाखोवपा सोदतालें. ब्लू कुर्ता घायला. हाय, जालें मगे सगलें. आतां एक काट केलें. हांवें तुका हाफ दाखयलां. केन्ना दाखोवपा चिंतीत हांव फूल, पूण म्हाका टायमू ना जाता कित्याक मगे स्टिचींग मागीर उरना. आनी आतां म्हाका तें एक काट केलो तो हेजेर बसोवपा जायो, मिन्स दोनी सेम मेजरमेंट. सो आतां तोवूय बी काट करपा जाय. तेका लागून तुमकां हाफू दाखयलां. हाफ म्हळ्यार इजी तो. ओके, मागीर कोणाकूय जाय जाल्यार कमेंट मारपा जाता. फूल हें घालतलें, फूल पॅटर्नाचो जाय तें सांगपा जाता. ओके, बरें. हो ब्लॉग हिंगा एंड कोता. आयज हांवें कांय केलो ना, स्वीट बी घालता म्हळ्यार सांग टायर्ड असो जालें. दिसान पयस मिसा गेलो न्हू तेका लागून हें न्हिदोलें आनी टायर्ड जालें. ओके, मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. सगळ्यांक तुमकां थँक्यू म्हाका लायक सबस्क्रायब कोत्ताय म्हूण, कॉमेंट मारताय म्हूण. ओके, आनी हें मोटिवेट कोराय म्हाका टू मूव फॉरवर्ड. आनी एक म्हणल्यार मुगे व्हडली हें येतली, माय बिगेस्ट टेस्टिमनी ऑफ माय लायफ, हार्ट टचिंग टेस्टिमनी येतली. सबस्क्रायब कोराय म्हाका, कोण म्हाका सबस्क्रायब केलें नाय ती. हार्ट टचिंग. आनी हेजे वरवीं तुमकां सारकें एक देवाचेर तुमकां सारकें इतू विस्वास जातलो. आनी टेस्टिमनी इन फ्रंट ऑफ हांव रिट्रीटा वयता थिंग दितोलें. टेस्टिमनी वीथ माय फॅमिली, सगळीं हजबंड, हांव आनी मुगे बाय, सगळीं एकठांय जावन
आमती नाचतली. सो सबस्क्राईब कराय म्हाका. अपकमींग इव्हेंट सांगत तुमकां हेच्या मुखार मिन्स कितें येवपा आहा ते. द बिगेस्ट टेस्टमनी ऑफ माय लायफ. हितून हांव साफा जालां पूण देवाचेर हांवें केन्ना देवाचेर हांवें केन्ना विस्वास सोडना. मिन्स सदां देवाचेर विस्वास दवरून हांवें फुडें पावल मारलां. देवाचेर न्हू हांवें केन्ना विस्वास सोडना आनी हांव सदांच फकत एकूच म्हणटा, देव आहा, देव चोयतलो आमकां. आनी नजरेता तेंचे मोठा म्हणजे आम मुखार फुडें पावल मारया. तें आसूं कितें जालें तें जालें. देव आमकां आसाच, ते आमकां चोयतलोच आनी आमकां सांगपाना आमी कितें करून लोकांगे हितून भायर सरतली आनी हें जाता म्हणून. आनी व्हडांतली व्हड टेस्टमनी जी मागीर तुमकां आयकपाक मेळटली. ओके, येतली पूण म्हाका सबस्क्रायब कराय. म्हाकाय जाय सगल्यांनी मुगे टेस्टमनी आयकलोली आनी तेंगे वाट वाडलेलो तेका लागून. ओके, आनी ही टेस्टमनी हांव मातशें लेट दवरतां घालपाक कित्याक चडान चड म्हाका दुसऱ्यांगे वाट वाडलो जाय. ओके, बरें मागीर मेळया नेक्स्ट भागान मोग आसूं. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. ओके, बाय, गुड नायट. ए Nanu, you want to say hi? Come. Nanu. Nanu. Say hi. हाय, कशें आहे सगळी? आवय तो चुई चुई अगो. चुई दाखय तेमकां. बाय हाडलें ना. तो आज तेचो बावलू गेलेलो ते जेलीचो. केश आहा आनी मुखार उलोवपाक कोणना. ओके, बाय.